अध्यायी 40 तांबाची उबारणी आणि समर्पण. सर्वेस्परान मैजेक म्हळें, पहिल्या म्हयन्याच्या पहिल्या दिसा जमते तंबू म्हणजे निवास उबो कर. ताचे भितर सोल्ल्या शासनाची पेट दवर आनी तिचे मुखार पडदो घाल. मेज हाडून दवर आनी ताच्यो वस्तू ताचेर मांडून दवर. दिव्या खांबो भितर हाड आनी ताचेर दिवे दवर. भांगाराची दुंपा वेदी सोल्ल्या शासनाचे पेटे मुखार दवर आनी निवासाच्या दारार पडदो घाल. जमते तंबाच्या म्हणजे निवासाच्या दारा मुखार होम बलयेची वेदी दवर. जमते तंबा आनी वेदी मदें तस्त दवर आनी तांतूं उदक घाल. आंगणाचे भोंवतणी आवाराण उबें कर आनी आंगणाच्या दारार पडदो घाल. उपरांत माखणेचें तेल घेवन निवास आनी तांतूं आसलें तें सगळें माख. अशें तो तंबू पवित्र जातलो. उपरांत होम बलयेची वेदी आनी तिच्यो सर वस्तू माखून पवित्र कर आनी ती वेदी परम पवित्र जातली. तस्त आनी ताचें पॅड माखून पवित्र कर. उपरांत आरोनाक आनी ताच्या पुतांक जमते तंबाच्या दारा लागीं आपय आनी तांकां उदकान स्नान दी. आरोनाक पवित्र मुस्ताकी न्हेसय. ताका तेलान माख आनी याजक जावन ताणें म्हजी सेवा करचे खातीर ताका पवित्र कर. उपरांत ताच्या पुतांक हाड आनी तांकां मुस्तायकी न्हेसय. आनी म्हजी याजकी सेवा करचे खातीर जशें तांच्या बापायक माखल्लो तशें तांकांय माख. हे माखणे वरवीं संततींतावन संतती पर्यंत शाश्वत याजकपण तांकां लाभतलें. मोइजेन हें केलें. सर्वेस्परान फर्मायिल्ले पर्यंत ताणें हें केलें. दुसऱ्या वर्साच्या पयल्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा निवास उबो केलो. मोइजेन तो निवास उबो केलो. ताणें ताचीं पॅडां दवरलीं, चौकटी उब्यो केल्यो, पाटयो बसयल्यो आनी खांबे उबे केले. निवासाचेर पडदो सडयलो आनी तंबाचें दांपाण ताचे वयर घालें. सर्वेस्परान मोइजेक फर्मायिल्ले प्रमाणें हें केलें. उपरांत ताणें सोल्ला शासन घेवन पेटेंत दवरलें. पेटेक दांडे घाले आनी पेटे वयर कृपासन बसयलें. पेट निवासा भितर व्हरून दवरली आनी पडदो घालून सोल्ल्या शासनाची पेट लिपयली. सर्वेस्परान मोइजेक फर्मायिल्ले प्रमाणें हें केलें. जमते तंबांत निवासाचे उदेंते कुशीक पडद्या भायर मेज दवरलें आनी ताचेर सर्वेस्परा मुखार उंडो मांडून दवरलो. सर्वेस्परान फर्मायिल्ले प्रमाणें हें केलें. जमते तंबांत मेजाक फूड करून निवासाचे दक्षिणेक दिव्या खांबो दवरलो आनी सर्वेस्परा मुखार दिवे दवरले. सर्वेस्परान फर्मायिल्ले प्रमाणें हें केलें. जमते तंबांत पडद्या मुखार भांगाराची वेदी दवरली आनी तिचेर परमळीक दूंप लासलो. सर्वेस्परान मोइजेक फर्मायिल्ले प्रमाणें हें केलें. निवासाच्या दाराक पडदो घालो. जमते तंबाच्या म्हणजे निवासाच्या दारा कडेन होम बलयेची वेदी दवरली आनी तिचेर होम बली आनी अन्न बली भेटयली. सर्वेस्परान मोइजेक फर्मायिल्ले प्रमाणें हें केलें. जमते तंबा आनी वेदी मदें तस्त दवरलें आनी तांतूं धुवपा खातीर उदक घालें. मोइजेन, आरोनान आनी ताच्या पुतांनी त्या उदकान आपले हात आनी पांय धुले. जमते तंबांत भितर सरतना आनी वेदी लागीं येतना तांणी आपणाकच धुले. सर्वेस्परान फर्मायिल्ले प्रमाणें हें केलें. निवासा भोंवतणी मोइजेन आवाराण उबारलें आनी आंगणाच्या दाराक पडदो घालो. अशें मोइजेन आपलें काम संपयलें. तंबा वयर सर्वेस्पराची महिमा. तेन्ना एका कुपान जमते तंबू धांपलो आनी सर्वेस्पराची महिमा निवासान भरली. जमते तंबांत भितर सरूंक मोइजेक जालें ना, कित्याक कूप ताचेर रावतालें आनी सर्वेस्पराची महिमा निवासान भरून आसताली. जेन्ना कूप निवासांतावन वयर सरतालें तेन्ना इस्रायल प्रजा आपलें पैण सुरू करतली. पूण कूप वयर सरनासल्यार तें वयर सरा पर्यंत मुखार वचनासली.
सर्वेस्पराचे खूब दिसाक निवासा वयर रावतले आनी राती तांतू उजो आसतलो आनी तो इस्रायेलाच्या सगळ्या घराण्यांक तांच्या आख्ख्या पयणा वेळार दिसतालो.